10 आमदार वचपाचो हो प्रश्न एक म्हणजे एकूच ना, हो शक्यूच ना. आमी आमचे सगळ्या आमदारां कडेन उलयले, आमचे खंयच्याच आमदारान हें प्रपोजल कोणा कडेन डिस्कसूच केलें ना. On the contrary BJP try करताले, बीजेपी हे 10 हेजे ट्राय करताले आनी तें तेंगेलें प्रपोजल फेल जालें आसतलें. सो ह्या हितूंतल्यानूच विनय तेंडुलकर स्वताकूच आपूण फट सांगता ही एक्सपोज करता. आनी विनय तेंडुलकराचेर तर लोकांचो आनी तेंच्या कार्यकर्त्यांचो सुद्दां विश्वास ना, कारण गेले त्या पावटी जेन्ना 2 आमदार काँग्रेसचे तेणी फोडले तेन्ना दोनूय कडले कार्यकर्त्यांक विचारतात हे आमदार येतले काय म्हणून, तो तांकां सांगता ना. ज्या तरेन हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे रिएक्ट जालो, जी फ्रस्ट्रेशन तितूंतल्यान दिसताली, जी तेंची फेलियर्स गेले एक वर्साक एक्सपोज केली आमी की तेंच्यो त्यो लॅब येतल्यो रोखड्योच, इंटरनॅशनल स्टँडर्डाच्यो लॅब येतल्यो, जो आदलो केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हाणें मडगांवाक इनॉग्रेट केल्ली जानेवारी, ती थंय ना. हेणी सांगलेली एक बरी सामकी इंटरनॅशनल स्टँडर्डाची लॅब मडगांवाक मेळटली, होलसेल मार्केटाक मेळटली. एक वर्स जालें तरी सुद्दां तो फायल सोदता. जेन्ना पत्रकारान त्या दीस ताका विचारलो तेन्ना विश्वजीत राणे फायल सोदता त्या लॅबाची, म्हणजे तांकां लॅबाची ती फायल खंय आसा ती सुद्दां खबर ना. तेजे नंतर मुख्यमंत्र्याक जेन्ना विचारलें, मुख्यमंत्र्याचो रिप्लाय आशिल्लो तितूंत की everything will be in order within next 2 days. That means आमी कितें सांगलेलें तें मुख्यमंत्र्यान मान्य केलें. सो काजिनोक तुमी विरोध करतात, विरोध केलो आनी जेन्ना तुमकां थंयच्यान एटीएम जालो, तुमकां जाय ते तुमचे पयशे ते सुविधा जाले. हाजे पयलीं पांडुरंग मडकयकारान सांगलेलें की गोंयचो सरकार हो कोण चलयता, कॅजिनो चलयता. हें सारकें प्रूव जालें की कॅजिनो कंप्लीट कंट्रोल घेतला आनी कॅजिनोन फक्त कंप्लीट गव्हर्मेंटाचेर घेवना, प्रत्येक आमदारांक एटीएम कार्ड दिल्लें आसा कॅजिनोचें. आनी म्हाका दिसता आयज मुख्यमंत्र्या कडेन सुद्दां सेटींग तेंगेलें जाल्लें आसा. हें कालच्या मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटाचेर कळटा की आमचो chief minister is managed by this casino lobby. आनी थंय कसलीच यंत्रणा ना, कसलीच नियंत्रण ना, कसलोच कंट्रोल ना. कोण कितले जाण कॅजिनो भितर वयतात, कितले चिप्स कोण परचेज करतात, हें कांयच ना. कंप्लिटली म्हणजे थंय सिस्टमूच ना, ट्रान्सपरन्सीच ना. कॅजिनोचे लॉस आसा ते 5,000 क्रोर्स अ इयर. एक वर्साक गोंयच्या आमकां रेवेन्यू 5,000 क्रोर्स लॉस जाता.